गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. गोंयची राजधानी पणजी आनी मडगांव सुरू आशिल्ल्या दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्यावयली जनसुनावणी बरीच तापली. आराखड्याचो मसुदो चेन्नईचे एके संस्थेन तयार केला. निमण्या आराखड्याचेर कसल्याच बांदकामाचो उल्लेख ना. दुसरे वटेन नक्षय दिवपाचे ताळिल्ल्यान लोकांनी बोवाळ घालो. भौशीक सुनावणी जावन 31 ऑगस्टा मेरेन पुराय करपाची डेडलायन राष्ट्रीय हरीत लवादान दिल्ली. फाटले खेपे मार्चांत पणजे कला अकादमींत भौशीक सुनावणी जाल्ली, जाल्यार मडगांवां रवींद्र भवनांत ती जाल्ली. लोकांक उलोवपाची संदच मेळूंक नाशिल्ल्यान दोनूय कडेन बोवाळ जाल्लो. देखून राष्ट्रीय हरीत लवादान सरकाराक परतून जनसुनावणी घेवपाचो आदेश दिल्लो. Correspondence between the Director of Fisheries and Director of Environment clearly shows that the fish breeding areas are not known to the Directorate of Fisheries. एक पंचायतीन धाडून तो सगळ्यांचे तर एक व्ह्यूज घेतलेले जाल्यार तांकां सगळ्यांक शांती आसलेली आनी तांकां आयज वतान उबे रावंक पडचें नासलेलें. Sir, my number is 2. What order y'all are following? Speaker number 7. Why y'all gave these numbers to us? Jacqueline Rodriguez. Speaker number 8. Sir, point of order. Jesusha Rodriguez. The sequence is different from what is given outside. You cannot do this. Then you give the 15 minutes per speaker, whether he comes or not, and only at the end of the 15 minutes you call the next speaker. You please announce the speaker number so we know who has to come after that. We don't know. We have just come like a theatre over here again. This is all a setting to keep speakers at the end at night to frustrate. Larissa Matilda Rodriguez. In the message it is stated that you are hereby allotted to attend hearing as speaker 91. And the way they have put it, you can't even make out whether it is an order or what is it. I think so that we all should have had a chance to enter, first of all. Spot registration is a different issue. I made the first minute and You are jumbling us up. I mean, I'm Say get the translation kami engattale. yeah. कौन सा इधर है? इधर है. Your publication notice dated 30th January 2021 is obviously changed up. In the leading newspapers invited the objections and suggestions from the stakeholders of draft CZMP, CRZ notification 2011. Objection suggestions. CRZ of Goa, the specific activity shall be regulated and various measures shall be undertaken. See, I'm asking the chair. Last time you had taken a hearing here, and I am the person who objected. Told your people go in the village once, take that consultation. Take the consultation in a panchayat, other for senior people, and do the standard. But you are not listening. I think better your people cancel this and go to the village and take the all consideration of the people and go ahead. I don't know Hindi India. The second point I would like to mention is with regards to infrastructure planning. In the report chapter 1.2, it is stated that the data utilized for preparing of CZMPs will comprise of information regarding coastal protection, fisheries, aquaculture, so and so. Last year said infrastructure development and planning. My suggestion is, I won't ask question because it is going to take, I know by the time you will answer and most of it will not be answered. But the suggestion is that if you are mentioning infrastructure development planning, please mention in the CZMP report what infrastructure we are talking about, whether it is MPT, coal projects, whether it is jetties. This is a very vague statement. And if at all there is no projects planned along the CRZ infrastructure plan, then for the next 5 years there should be a ban on all such projects, because all the agencies including CZMA know what projects are coming up in the CRZ in the next 5 years. It is pending, and therefore that list has to be mentioned specifically, because it is mentioned here in the report that you are supposed to list those projects. I'll tell you which chapter, what is the base map used in the CZMP. Okay, so you will not use topo sheets. This is the paradox noted down. Yes, sir. Because initially, I said base map. Base map I am telling, one is to 25,000 scale, CZMP map.
The opposite is the base of fraud. Okay, but you have mentioned in section 1.2, please open it in front of the eye. NCSM based on Survey of India's OSM maps, Open Series maps. Why did you mention this? It is Open Series maps that are used, that are not used topo sheets, and this is the fraud that you are committed because topo sheets cost a lot of money and which are not included because the budget would have increased by another 1 crore, I think. So please don't lie to the people. You have said repeatedly elsewhere in the report. In the summary, Allah said, Survey of India topo sheets were used as base map for preparing of CZMP. Then in chapter 7 also, but right in the beginning, second page, Allah said OSM. एक साधोचे साधो मनीस तुम्ही इमॅजिन कर, हाऊस नंबर आणि सर्वे नंबर थोड्यांक लोकांक खबर ना आपल्या घराचे, आणि हे तर आपले घर दाखोवपाक जाय. आयदर दे शुड बी अ मॅप or they should know where their area is falling into. So I think so this is for intellectual people who know everything about the CRZ, CZMP सगळे. एक बारीक कॉमन लोक जे नुस्तेकार आसा, जे शेतकार आसा, तांकां काय कळपाचेच ना. जेव्हापासून मिनिस्टरान सांगलेले अरेंजमेंट सगळे सारखे असतात तसं काहीच ना. ना तशें म्हणजे फक्त एक इन्फ्रास्ट्रक्चर अरेंजमेंट सारको आसा थंयसर, आणि तर इन्फ्रास्ट्रक्चर अरेंजमेंट केल्लो आसा, बाकीचे जे टेक्निकलिटी जी आसा पळय ती क्लियरिटी ना. सी वन पर्सन वॉज आस्किंग अबाउट द मॅप, प्लीज शो द मॅप सो दॅट वी कॅन शो माझे घर खंय पडटा, माझी मानस खंय पडटा, माझे शेत खंय पडटा, आणि तुम्ही खंयच्यान ती CRZ नाजाल्यार पोर्ट लिमिट खंय पर्यंत दाखयल्ली आसा ती पोर्ट लिमिट काडपाक लागून, नाजाल्यार तुमचे जे मँग्रोव्स दाखयल्ले आसा ते मँग्रोव्स खंयचे पर्यंत काडपाक जाय, म्हजे घर खंयच्या हितून पडटा, हे तर क्लॅरिटी दाखोवपाक जाय, हे तर ऑब्जेक्शन घेवपाक जाय, जाल्यार ताका मॅपाची गरज आसा. Whereas the CRZ notification 2019 has been promulgated by the Government of India on 18/1/2019. And why is this in violation with the appendix? I think this is what has to be put out. They are doing it inside. They have to understand this. We are going to raise a point of order. Bidoralo to baile loinga. So that now even to go inside, maybe I have to stay for a queue. Number again. So this is the utter failure, total failure. People are suffering here. A presentation kabar jatole, o log bidor bana. Faqat legally amge atpai manloy. How to bring a stay order on this illegal hearing is a question mark. We request, we have set up a legal cell. Our legal cell is working on this. We request all the legal advocates of Goa today to come out and put a thought process. Is this hearing in compliance with the Appendix 4 of the notification? If not, can we do something legally? This is an appeal to all Goa advocates. These two maps basically show, the eco-sensitive zones of Goa. These maps again were during the regional plan, preparation of the regional plan for Goa. They are slightly old records, and the forest cover as mapped and recorded by the Forest Department of Goa. Here it clearly shows the different, the 7 rivers and the mangrove forest cover, and these are already designated as eco-sensitive zones on the maps management. These are sites at Pata, Panjim, where the land opening ingress has happened, and there is a dumping of garbage, addressed for restoration and conservation. And important areas which I have already mentioned at Pata, Ribandar, Rashol, Karamboli have to be earmarked. How I can speak? Please, Your time starts. समजून तरी घेत आमचे कांयच उलोवपाक तयार ना. तुम्ही गव्हर्मेंट ऑफिशियल आसा, आमकां लागून तुम्ही आसा, तुम्ही आमकां लागून आसा. In the south there is a podium provided. Collector sir, why is it not provided in the north? Everybody may note that there is a sequence in which speaker's turn will come. 15 minutes is allotted to each and every speaker. Those who want to know when their turn will come, there is a long list. फाटली 2 वर्सां लुकसाण सोंसल्या उपरांत मयेच्या शेतकारां मुखार ह्या वर्सा नवें आव्हान उबें रावलां. नवें आव्हान पारव्यांचें. कित्याक तर भात पेरले जाल्यार पारवे येवन ते खातले, मागीर परत पेरणी करची पडटली. दुसरे वटेन पावस नाशिल्ल्यान भात लावणी लांबणेर पडल्या. सगळेच वटेन शेतकार त्रासांत सांपडल्यात. तोक्ते चक्रीय वादळाक लागून मे म्हयन्यांत घालून घेतिल्ल्या पावसान जुलयाचे सुरवेक मातसो विसव घेतला. पावस नाशिल्ल्यान भाताचे लागवडीचेर परिणाम जावपाची शक्यताय आसा.
भात पेरले जाल्यार ते पारवे येवन खातले आनी पावस नाशिल्ल्यान भात रोवपय लांबयेर पडला. अंदू पावसाक लागून ओपणी जी आसा ही खूप उशिरा करची पडली, कित्याक पावस मे म्हयन्यान सुरू जालो आनी मागीर जवळ जवळ म्हणजे पावसान दडीच मारली. त्या लागून ओपणी आनी लावणी जी आसा पळय ही लावणेर पडली. लावणेचो प्रकार जो आसा पळय त्या प्रकारान लोकांनी तरवो घातलेलो आसा आनी एक 15-22 दिसांनी लावणी सुरू जातली. पूण ओपणी जी आसा पळय ही ओपणी उशिरा जाल्ल्या कारणान तेजो त्रास असो आसा की हांगासर पारवे जे आसात आनी शेरकां म्हणटात बारीक चिमण्यो ज्यो आसा ह्यो थव्याचे थवे येवन बसतात आनी सगळो घातलेलो रोव जो आसा पळय म्हणजे भात बियाणे जे घातले वयता पळय ते सगळे खाल्ले वयता आनी कांयच दवरिनात. म्हणजे एका शेतान जर बसली जाल्यार जवळ जवळ 1000-1500 ते पारवे आनी शेरकां सगळी बसलेली आसता आनी सगळे खावन सोंपयता. म्हणजे मागीर शेतकाराक परत एकदां बी मारचें पडटा आनी हांगासर राखतलो जाल्यार दीस-भर रावचें पडटा राखपाक शेतान आनी तें म्हणजे तशें पळोवपाक लोकांक तें शक्य ना. दुसरें एक अशें आसा की मयान जवळ जवळ 100% शेती जी आसा ही शेती कसली वयती. खाजन शेत जें आसा, मुळाक खाजन आसा, पंगारपात आसा आनी आमचे शिकेरी खाजन जे आसा ही तिनूय खाजनांनी सगळी शेती जी आसा ही शेती लागवडी खाली हाडली वयता. आमचे शेतकार जे आसा हे शेतकार भाव सगळी शेती करतात. फाटल्या 2 वर्सांत म्हणजे पयल्या वर्सा आनी पोरूं अतिवृष्टी जाल्ल्या कारणान म्हणजे भरपूर पावस पडल्या कारणान शेताची नासाडी जाल्लेली आसा. शेत जे लायले ओपणी केल्या उपरांत रोखडोच पावस येयलो आनी सगळें शेत जें आसा हें कुसून गेल्लेलें आसा. तेका लागून लोकांक व्हडलेशें पीक मेळयलें ना. आमच्या सरकारान त्या वेळाचेर आमकां सांगलेलें की त्या खातीर तुमकां नुकसान भरपाई दिता म्हणून आनी सगळ्या शेतकाऱ्यांनी जी आसा पळय ही सगळी फॉर्मां जी आसा पळय ही शेतकी खात्याक भरून दिल्ली. पण अजून पर्यंत 2 वर्साची जी नुकसान भरपाई जी आसा ही मयाच्या शेतकारांक तरी मेळिल्ली ना. दुसरी सरकार सबसिडी दिता म्हणजे भात पीक जे आसा हें पीक घातल्या उपरांत सबसिडी दिता ती बी तुटून जी आसा. 14 रुपयान हें ज्योती जें आसा बी पळय हें 14 रुपयान बागायतदारान घेतले वयता आनी वयले 4 रुपया जे आसा पळय हें सरकार तर्फे सबसिडी दिली वता. ही म्हणजे सामकीच तुटपून जी आसा. कित्याक हांगा शेतान जर हें शेत जर उगतलो शेत जर करतलो कसयतलो जाल्यार जवळ जवळ 20 ते 22 एक लोत जी आसा ही एक लोत करपा खातीर 20 ते 22 हजार रुपया खर्च आसा. आनी हो खर्च जो आसा हो खर्च तसो भरून येना. पण तरी सुद्दां लोक जे आसा पळय शेतकार जे आसा पळय हे शेतकार आमचे मयाचे प्रामाणीक आसल्या कारणान कश्टकरी आसल्या कारणान सगळे शेती जी आसा पळय ही शेती केन्नाच पडींग दवरिनात. नमस्कार. आमी आतां हळदणवाडी हांगासर आहा. हे मुळाक खाजन हांगा लोकांनी शेतकाऱ्यांनी सगळीं शेतां पेरपाक घेतलेलीं आहा. पेरणी थोड्यांची चालू जाली आनी थोड्यांनी तरवो घातलेलो आहा. तरवोय बी लावपाचो आहा. जे शेतकारांचे मातशे फाटीं उरले तेंची पेरणी चालू आहा आनी पेरणी चालू आसल्या कारणान जे हे आमी पारवे म्हणटा कबुतरां हेंचो खूब आमकां त्रास जाता. कारण ते हजारांनी अशी कबुतरां येता हे पारवे आनी एका शेतान बसता. आयज पेरणी केली जाल्यार फाल्यां सगळें तिजें धान्य खाता आनी यंदा पावसूय कमी आसल्या कारणान हेचो शेतकाऱ्यांक खूब लुकसाणी जाल्ली आसा. तशेंच भात लावणी जावपाची आसली खरें म्हणल्यार तेन्ना पावस नासल्या कारणान ती बी आतां फाटीं उरलेली आहा. तितूनय बी शेतकाऱ्यांक लुकसाणी जावपाची शक्यता आसा. कारण टायमार जर आतां लावणी ना जाली जाल्यार मागीर जे पीक येवपाक जाय ते सर्टन टायमानूच येता न्हू तें. त्या कारणान बी मागीरूय बी आमकां लुकसाणी जावंक शकता. फाटल्यान समज लेट जाली लावणी जाल्यार त्या वेळार पावस आसतलो काय नासतलो हें आमी सांगूंक शकना. अश्यो ह्यो 2 गोश्टीचो आमकां शेतकाऱ्यांक लुकसाणी जावपाची शक्यता आसा. गोवा 365 खातीर मयेच्यान महेश गोवेकार. नारायण नायक ह्या कथीत आरटीआय एक्टिव्हिस्टाची खर्चाणेन चवकशी जावपाक जाय. नाजाल्यार गोंयांत अश्यो आनीकूय घडणुको घडूं येतात. सांकवाळचो कोमुनिटीचो वांगड्यांनी शिटकावणी दिल्या. ते म्हणटात जाचेर हल्लो जालो तो नारायण नायक आरटीआयचो उपेग करून लोकांक पिट्टालो. खंडणी वसूल करपा खातीर तो करतालो. ताचो इतिहास आनी येणावळीचो मार्ग पुलिसांनी सोदून काडचो तांच्यांनी मागला. सांकवाळे नारायण नायक ह्या आरटीआय एक्टिव्हिस्टाचेर फाटल्या शेनवारा दिसा हल्लो जाल्लो. रेनकोट घातलेलो आनी तोंडांत आपलेल्या दोगांनी येवन लोखणी वाराव आनी पायपांनी ताचेर हल्लो केल्लो. पूण नारायण हो स्वताच भ्रश्टाचारी आसलो अशें कम्युनिदादीन म्हणिल्ल्यान ताचे ह्या हल्ल्याक आतां नवें वादाचें मोडण मेळ्ळां. पळयात प्रताप म्हाड्डोळकार कितें सांगता तो. आमचो बाब जुजे फिलीप आनी तेणीन आपल्या परीन सांगलेलें आसा की रायटफुली
इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी जरूर हांवूय म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन हे बाबतींत जरूर जावपाकूच जाय कारण असली घटना घडप हें गोंया खातीर तरी बरोबर न्हू पण त्याच बरोबर ही घटना घडल्या ती कित्या खातीर घडटा असल्यो घटना आनी त्यो घटना घडच्या पयलीं बंद जावपाक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय हेचेर आमी विचार जरूर करपाक जाय ही गोंयान म्हाका दिसता गोंयच्या गोंयान अशी जावप सुपारी दिवन मारप ही पयली घटना आसा पूण ती जावपा फाटलो मेन उद्देश कितें कित्या खातीर जालें हेचेर आमी संशोधन करपाक जाय कारण तुमकां सांगता गेल्या कांय दिसां पयलीं हांव कितलेशेच कंप्लेन करता हांवें कितलेशेच कंप्लेन केले दाखोवन दिलें की हो मनीस कशा तरेन आनी कशा पद्दतीन लोकांक टॉर्चर करता एक्सटॉर्शन करता करप्शन करता हांवें पुराव्या सकट दाखोवन दिला पण खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन तेचेर अजून चवकशी केल्ली ना हो मनीस गेली कितलीशींच वर्सां कितलेशेच जाणांचेर कंप्लेन घालीत आसा पण फायनली कितें जाता हें अजून पर्यंत कोणाकूच खबर ना ही खूब वायट गजाल जावन आसा हें अशें घडपाक जायना आनी अशें जर घडत रावलें आनी जर आमचो गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट मशिनरी हेजेर जर कांय करिना जाल्यार हें गोंयान फुडें अशें घडटलें जेचेर आमी आतां बेगीन दखल दिवपाक जाय आनी त्या खातीर हांव गोवा गव्हर्मेंटाक आनी आमच्या गोंयच्या मशिनरीक सांगूंक सोदतां क्रायम ब्रांचाक सांगूंक सोदतां सगळ्यांक की ह्या हितूर एक्सटॉर्शन आसा काय ना हेचेर जरूर इन्क्वायरी जावपाक जाय ह्या हल्ल्याचे हेर तासांचेर उजवाड घालतना प्रताप म्हाड्डोळकारान तेन्नाचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर जुझेफ फिलिपाच्या काळात जाल्ल्या जमिनीच्या वेव्हारांचेर दुबाव उक्तायला पळयात तो कितें म्हणटा तो काल बाब जुझेफ फिलीप हेणी एक स्टेटमेंट केलो की अमूक अमूक जावपाक जाय आनी इन्क्वायरी जावपाक जाय हांव त्याच बरोबर सांगता सांकवाळ कोमुनिदादीन जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर जुझेफ फिलीप आसलो तेन्ना बाबी नायक ह्या मनशाक एप्रुवल कोणी दिल्लें त्याच्या नांवार जागो करपाक त्याच्या उपरांत हांवें कंप्लेन केल्लो आनी कोणी कंप्लेन करूंक नासलो हांवें कंप्लेन केल्या उपरांत त्याच्या अप्रुवलाचे चॅलेंज जालें आनी मामलेदारान ती हें भायर उडयली एडमिनिस्ट्रेटर एक्टीव जालो हांव कितें म्हणटा जर नारायण नायक हो RTI एक्टिविस्ट जाल्यार नारायण नायकानूच तो मूव कसो केल्लो ती सुवात दुसऱ्याच्या नांवार दिवपाक कोमुनिदादीची 1,10,000 स्क्वेअर मिटर आनी तेचो पुरावो आसा हें तुमी ढळढळीत सांगा म्हाजे कडेन पुरावो आसा नाजाल्यार ताका सांगता हांव चॅलेंज करता तेणेन डिफॉमेशन म्हाजेर फायल करचें गोवा 365 खातीर सांकवाळच्यान हिरू महाले आता घेऊया एक ल्हानसो विसव विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो महामारी आनी पर्यटन दोनांच्याय मदीं समतोल सोदून आमकां फुडें वचपाक जाय पर्यटन वेवसाय बंद पडिल्ल्यान लोकांचे हाल जावन रावल्यात हो वेवसाय चलपा खातीर पयलीं सारको कोवीड प्रोटोकॉलांत पाळो दिवन पर्यटन उक्तें करपाक जाय नेगेटिव्ह टेस्ट रिपोर्ट आनी दोनूय डोस घेतिल्ल्या लोकांक आतां सध्या तरी प्राधान्य दिवपाक जाय कळंगूटचो आमदार आनी मंत्री मायकल लोबो म्हणटा सध्याक RT-PCR नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट तशेंच 2 वाशिनांचो डोस घेतिल्ल्या पर्यटकांक गोंयांत एंट्री दिवपाचे बाबतींत हायकोर्टान अजूनय निर्णय दिवंक ना थोडे टुरिस्ट येतात ते शिमेचेर 250 रुपया दिवन एंटीजन टेस्ट करून भितर सरतात आता हो वेवसाय पुरायेन उक्तो जावपाक जाय मायकल म्हणटा तशेंच सरकारान गेस्ट हावजाचें शुल्क वाडोवचें न्हय अशें मायकलान मागलां अशें स्लोली हे बिझनस स्टार्ट जावपाची गरज आहा खुबशे लोक त्रासान पडलेले आहा खुबशा लोकांक लोन फारीक करपाक डिफिकल्टी जाल्ल्यो आहा कोणें गेस्ट हावजाचो लोन काडला कोणें ग्रॉसरी शॉपाचो लोन काडला कोणें वेजिटेबल वेंडर शॉप घातला तेजो लोन काडला कोणें रेस्टॉरंटाक कोणें कॉफी शॉपाक लोन काडटा तेंचे लोनाचो इन्स्टॉलमेंट थर्ड जो तर आतां फारीक करिना ते NPA डिक्लेअर जातले त्या खातीर बिझनस स्लोली स्टार्ट जावप आनी कंपल्सरी युसेज ऑफ मास्क नाजाल्यार 200 रुपीज फायन ही कंपल्सरी आसा अशें करून आमी म्हाका दिसता बिझनस स्लोली गोंयांत स्टार्ट जावपाक जाय 50% जी बार्स एंड रेस्टॉरंट ओपनिंग जे दिल्ले आहा गोंयांत हितूनूय खुबशीं बार एंड रेस्टॉरंटान जे आमचे लोकल लोक इनवॉल्ड आसले कामाक आसले एज वेल एज बिझनसमॅन म्हणून आसले तांकां खंय तरी रिलीफ स्लायटली मेळपाक स्टार्ट जाल्लो
आमी एक लेटर केल्ले आहा चीफ मिनिस्टराक आनी केला की जी रेट्स आहा इवन गेस्ट हावसाची रेट आहा आधी 600 रुपीज आहा ती वाडोवन 4000 जाल्ली आहा डी कॅटेगरीची 1 to 10 रूम्स ती वाडोवची न्हू ती एबियन्सान धरून 600 दवरची ह्या वर्सा बिकॉज ऑफ कोविड-19 पॅन्डेमिका खातीर सगळीं गेस्ट हावसां बंद आहा रिसॉर्ट्स बंद आहा 5 स्टार हॉटेल्स थोडी आतां स्टार्ट जाल्ली आहा बट अ लॉट ऑफ स्टाफ जे स्टाफ आहले हॉटेलांनी ते आयज घरा आहा तांकां सॅलरी मेळना सो वेगवेगळे इश्यूज आहा सो ही इंडस्ट्री परतून स्टार्ट करपाक गव्हर्मेंटान जाता तितली हेल्प बिझनसमॅनांक दिवपाची गरज आहा ट्युरिस्ट आतां जे येता ते सगळे नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन भितर सरता आनी आमी तांकां वेलकमूय करपाक जाय कित्याक फायनली बॅलन्स जेन्ना आमकां दवरपाक जाय दोशी वाटेन एक पॅन्डेमीक स्ट्रिक्ट मेजर्स जे आहा ते चालू उरपाक जाय आनी सेकंडली ट्युरिस्ट भितर येतना जो तर ते नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन येता तांकां आमी वेलकम करपाक जाय नाजाल्यार दे वील बी अ प्रॉब्लम फॉर अ पर्सन हू इज वर्किंग इन द हॉटेल इंडस्ट्री ऑर एनी अदर एलायड इंडस्ट्री वीच इज रिलेटेड टू द ट्युरिजम थर्ड वेव येवची न्हू म्हणून सगळ्यांचे मागणे आहा देवा लागीं वी आर प्रेइंग दॅट थर्ड वेव शूड नॉट कम बट एट द सेम टायम वी हॅव टू बी रेडी इन ऑल एस्पेक्ट्स त्या खातीर वॅक्सिनेशन मोठ्या प्रमाणात चालू आहा गोंयभर वॅक्सिनेशन मोठ्या प्रमाणात चालू आहा सो हे वॅक्सिनेशन इज द की लोकांनी वॅक्सीन घेवचें द सेम टायम वॅक्सीन सोंपता आमी फूल स्विंग ट्युरिजम इंडस्ट्री इन स्टेजीस कशें स्टार्ट करतले म्हणजे विदाउट एनी हिंड्रन्स हेचेर आमकां भासाभास करून ते ओपन करचे पडटले आनी तितून म्हाजे हिसपान कंपल्सरी 2 वॅक्सीन घेतलेलो मनीस वो हे इम्पॉर्टंट आहा म्हणजे आमी प्रमोट करतना गोवा ट्युरिजम वॅक्सिनेटेड पर्सन शूड इज वेलकम इन द स्टेट ऑफ गोवा हे आसपाक जाय वॅक्सिनेटेड पर्सन इज वेलकम इन द स्टेट ऑफ गोवा आमी 100% वॅक्सिनेटेड जाले गोंयांत जाल्यार वी वेलकम वॅक्सिनेटेड पर्सन वेंचणूक दारार पावल्या इत्सूक उमेदवार तिकेटी खातीर खेटाखेट करतना दिश्टी पडटात म्हजी घरकान्न भाजपाची पदाधिकारी उमेदवारी मागप तिचो हक्क हांगासर फॅमिली पॉलिटिक्स ना म्हजी घरकान्न शिवोले आनी साळगांव मतदारसंघात तिकेटी खातीर अर्ज करतली जर हायकमांड तिका खंयच्या एका मतदारसंघात रावपाक दीत जाल्यार ती रावतली दिना जाल्यार आमी योग्य उमेदवारांक तेंको दितले मायकलान सांगलें फाटले वेंचणुकेंत डिलायलान उमळशीक दाखयल्ली पूण मनोहर पर्रीकारान तिका विनवणी करून राव नाका म्हूण सांगलें मायकल म्हणटा थोडे जाण म्हणटाले की आमी फॅमिली पॉलिटिक्स करता तितून फॅमिली पॉलिटिक्स ना ते ना शी इज इन एक्टिव पॉलिटिक्स for 15 years. What about other constituency? Has Michael thought it's about not like it? that. We will always support the right candidate. Like you have an eye in Mapsa, you have an eye in Porvorim. I असल्या म्हणून तशें जायना. There are no 10 Michaels to contest. If my wife puts an application before Bharatiya Janata Party, if they reject it, then she is not a candidate. If they pass it, she is a candidate. So she will put a return application. That's what the other day she told me. There are 2 constituencies. One is Saligaon, one is Shiolin. She will put for either one. Wherever she gets, she will contest. She is the member of Bharatiya Janata Party. She is the vice president of Mahila Wing. She will put claim in Saligaon as well as Shiolin. Wherever she will be given, she will contest. And if party tells her again, now 5 years back, she had shown willingness and told Manohar Parrikar. Manohar Parrikar came over to our place for dinner, and that is the time he said, you don't contest. Told her not to contest. So she stayed behind and did not contest. That is why Jayesh became the MLA of that constituency. जाल्यार तेका चान्स पडचो नासलो तर कित्याक तेका सांगलेले डिलायला had told Parrikar why because we knew that Saligaon seat is very weak as far as Dilip was concerned and we are not against Dilip but overall situation in Saligaon was against the sitting MLA ते खातीर proposal तसो
मनोहर पर्रीकराक घातलो. सो मेनी क्लेमंट्स आर देर. दिलीप परुलेकर आहा, केदार आहा, केदार नायक म्हणून, मागीर अविनाश म्हणून आहा, मागीर थिंगा आमचो बांदोडकर म्हणून आहा फ्रॉम पिलेन पंचायत, गोवेकर म्हणून आहा फ्रॉम पिलेन पंचायत. सो हे सगळे जाण आहा, दे आर ऑल क्लेमिंग टिकेट्स. हुएवर द पार्टी तितून त्या क्लेमाने आनीक एक ऍड जालो क्लेम आता डिलायला. सो हय ते सिव्हिल ऍड आहा क्लेम. गोवा 365 खातीर परवरीच्यान इर्शाद शेख. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत कोरोनाक लागून 3 जाणांक मरण आयलें. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3082 पावलो, जाल्यार 192 नव्यो दुयेंती सांपडले. 196 जाण बरे जाले. सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 1950 पावलो. गोंयांतल्या 76% लोकांनी कोरोना वासिनाचो पयलो डोस घेतलो. आतां मेरेन 10,22,235 जाणांनी कोरोनाचे वासीन घेतले. 7,30,735 जाणांनी पयलो आनी 1,45,750 जाणांनी वासिनाचे 2 डोस घेतल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.